हाय, आज आम्ही आमशेची तिक्षेची गोडशेची कोवाळ्याचे पुळी खोदल करूया. या रेसिपी 4 जणांक पावता. फर्स्ट एक होड चिंचाम उदकान घालून तिंबोका. हंगाम अर्ध केजी कोवाण काडतस व्हडलो कटकून घेवका. ताका थोडे उदक घालून घेवन 1 टेबलस्पून मीठ घालात. एक 80% जावते सिजोया. मसालाक 1 टेबलस्पून रॉ राईस धुवून घेवन धाट कायलिंतू सन्न उच्चेरी भाजून घेवचे. पुरमळ्यो ते भाजिला पुरो ताकाची 2 टेबलस्पून काळ तीळ सन्न उज्जेनी भाजून घेवचे. त्याची पटपट्यानी पुटका एक प्लेट रितून घेवन त्यांची कायलेक एक थोडे तेल एक सन्न कुडको हळदी ना जाल्यार लास्टक हळदी पिट्टी घालत. 1 टीस्पून मेथी 1 टेबलस्पून कोथंबरी घालून भाजून घेवचे. लायक पुरमळ येताना रितून घेवचे आणि त्यांची कायलेक 4 ब्याडगे मिरसांगी थोडे तेल घालून भाजूचे. हंग जावक जाल्यार तुम्ही गुड्डी मिरसांगी यूज करत. 1 मिनिट भाजून घेवया. प्लेटान रितून घेवन त्यांची कायलेक 3 टेबलस्पून फ्रेश कांतिल्लो सोय हंग सोय येत सन्न उज्जेरी तांबडे जावते भाजून घेवचे. 30 ग्राम गोड चिंचामा उदक रेडी जाला. आता कोवाळ सिजोवन कलर चेंज जाला. हाका आता गोड आणि चिंचामा उदक घालून घेवया. सन्न उज्जेरी गोड समची किरून घेवया. हंग मसाल वाटितना मसाल इतलेला न करचे नाका. चिके तरतरी वाटिला पुरो मसाल घालून घेवन एक खतखत काड्या. हंग पोळी कोतल्याक आनी उद्दा धरता बटा उद्दा घालताना तुम्ही जाल्यार समची पातळ कोण घेवेत. 2 टेबलस्पून कोथिंबीर पल्लो हे ऑप्शनल. हण्ण घालून घेवया. तेल सासमनी करबेव म्हणून पुळी कोद्दल रेडी जाला. आमचे वसरीक सब्सक्राइब करेन ते. व्हिडिओ इष्ट जाल्यार लाईक करून शेअर करेन ती. टेक केअर. बाय.